बेरेस्तारा विधानसभेत गोय भूंय महसूल संहितेत 1968 दुरुस्ती करून सरकारी जमनीचेर बांदिल्ल्या अनधिकृत राबित्यांच्या घरांक थारायिल्ल्या कट ऑफ तारखे आदी नियमित करपाची पद्धत संबंध केल्या। ह्या विधेयकांतल्यान 400 चौखण मीटर मेरेनच्या प्लॉटांचेर अतिक्रमण सरकारान थारायिल्ले मोल फारीक केल्या उपरांत उपजिल्हाधिकाऱ्यान नेमान करूं येता। पहिलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरा पासून आतापर्यंत अशा पद्धतीचो निर्णय खरें सेक्शन 38 आसले नासले न्ही। त्या सेक्शन 38चा फायदो हो फक्त कोणाक तरी भाटकाराकूच मेळटालो किंवा तेच जे आसा पयलीं ती लँड कितलीय लँड घेताले 1000, 5000, 10000 ह्यो लँडी तांकांच मेळटाल्यो। तर तो मूळ गोंयकार जर ती लँड घेवन गेली जाल्यार ताका ती परवडाय नासली। म्हणूनच आज खरें म्हणजे सेक्शन 38 हे इंट्रोड्यूस करता आसतना म्हाका खोस भोगता की म्हजो मूळ गोंयकार तो गांवांत रावतालो, ताका तेजी जागा जी मॅक्झिमम 400 स्क्वेअर मीटर जाल्यार घर आनी घरा भोंवतणी 2 मीटर ही जागा तेज्या नांवार जातली। तुमी सत्तरीत चलात, तिलतरीत चलात, सायांत चलात, धारबांदोडात चलात, केप्यां चलात, काणकोणांत चलात, ओके मॅक्झिमम जाग्याचेर हे गोंयकार आसात आनी हे गोंयकार आसात की तांकां अशा पद्दतीन पयली फावटी लँड ही तेंच्या नांवार मेळटली। कितलेशेच मोकाशेदार आसात जे टॉयलेट बांदपाक सुद्दां ह्या जागेनी दिनासले। ऑल्दो ही गव्हर्मेंटाची लँड तेणे डॉक्युमेंट आपलो 15 वर्साच्या रेजिडन्साच्या बरोबर त्याने आपल्या घराचो एक डॉक्युमेंट कितें आसत वो सबमीट करचो आनी त्या डॉक्युमेंटाचेर तेजें घर जें आसा पळय घराची जमीन ही तेज्या नांवार जातली आनी ती जमीन तेज्या नांवार जाल्या उपरांत हें घर ताका रेग्युलरायजेशन एप्लाय करपाक येवपा खातीर रोपा एक्ट तो फेब्रुवारी 2014 परत ओपन करतले ताका घर हें तेज्या नांवार करून मेळटलें। आनी हें सगळें करता आसतना खंयसरूच आमी फुकट दिना। कित्याक हांवें मुद्दामून म्हटलां कारण ताका तेजो सर्कल रेटा प्रमाणे रेट फारीक करचो पडटलो। सगळ्या गोंयकारांनी ह्यान फुडें जाग्यार रावपाक जाय, पंचायती हेंच्यांनी जाग्यार रावपाक जाय। कित्याक अशी तर चुकून कोणी आडयली आसत जाल्यार तेजी केस फायल करचो तो 2 वर्सां इम्प्लिमेंट जातली। This is a bill as far as government land is concerned. There was a bill earlier, and there is still a bill on under section 38. Now we have got this as amended into section 38A. This basically gives a right for the people to buy their house, which they are living upon, 400 square meter. गोय भूंय महसूल संहितेचो विरोध विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी केलो। गोंयकारांक कांयच लाव मेळ्ळो ना हाची खंत ताणें उक्तायली। होय आयज लँड रेव्हेन्यू बिल जे अमेंड केल्लें आसा आमी आमचें ऑब्जेक्शन म्हाजें जें ऑब्जेक्शन आसा तें रेज केलें तें म्हणजे आमी मागलें की पर्सन ऑफ ओन ओरिजीन जें डेफिनेशन सीएमानूच ह्या सभागृहांत शुक्रार दीस सांगलेलें की गोंयकार कोण हो डिफायन केलो। पूण अशें दिसून येयलें की हें गोंयकारांक लागून की हें चडशें भायल्यांक लागून आसा आनी आयज म्हाका दिसता तेंची दिवाळी जाली आसतली कारण ते इतली हॅपी आसतले, कोणाचें ईद जालें आसतलें, कोणाची दिवाळी जाली आसतली कारण आयज तेंच्यांनी जे जागे हाडयल्ले आनी एक उदाहरण दिल्लें तें म्हणजे चिंबला गांवचें जे चिंबला गांवांत जागे हाडयल्ले गव्हर्मेंट लँडान जागे हाडयल्ले आयज तांकां रेग्युलायज करता म्हणून सरकारान आयज स्टेटमेंट करून हें पास केलें आनी जे आमचे बाबडे एसटी भाव त्या चिंबला गांवांत रावताले तांकां अजून पर्यंत जागो सारको ना, ते एक बारीक बारीक रुमान रावता। आयज तेंच्यांनी समज हें हाडयल्लें आनी म्हाका दिसता गोंयकारांची चूक की गोंयकारांनी हें पालन केलें कायदे सगळे आनी आमी केन्नाच जागे हाडोवपाक वचूंक ना। जागे हाडयल्ले नाल्यार आमकांय रिवॉर्ड म्हणून मेळटलो आयज तो रिवॉर्ड आमकां मेळोंक ना। आतां फुडें पळोवपाचें कितें जाता तें कित्याक कारण अशें आसा की कोण सत्य घेवन चल्ले म्हणजे गोंयकार सगळो कायदो पालन करून गेले तांकां कांयच मेळोंक ना। मजगती विधानसभे भायर आयज मुख्यमंत्री आनी सभापती कितें उलयले ते आयकात। म्हाजो अंदाजान कशें आहा मरे एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय आमी 1972च्या पयलींच्या घराची सनद सुद्दां म्हटलेली तेजी ओनरशीप एक्चुली ह्या बिलांतल्यान मेळटली। आमी जे कालचो 37A जो हाडला पळय न्ही तातूंतय बऱ्याच जाणांक मेळटली। ओवरऑल बेनिफीट जर मेळत जाल्यार आनी नवी घरां हो परत फिगर जो आहा पळय हो एप्रॉक्सिमेट आसा। पेडण्यान काही भागात आसा खोतीगांवांतलो बड्डे गांव घेतलो जायत तो पूर्णपणे 100% गव्हर्मेंटाच्या लँडाक लक्षात येयलें आनी गव्हर्मेंटाच्या लँडाक आसल्यामुळे म्हणजे त्या वेळाचेर ठीक नाशिल्लो। त्यामुळे आतां जी परिस्थिती आसा आतां लोक शिकला 4 जाणांक ते बरें घर बांदपाक जर जायत जाल्यार तो पूर्ण कायदेशीर घर बांदपाक नाल्यार आजही तो बाबा आपली स्वताची अशा ओन म्हणजे अधिकाराच्या हक्काची जमीन ना। त्यामुळे म्हाका दिसता हो कायदो आसा न्ही तो योग्य आसा अशें सर कल्टिवेशन लोकांनी थोडें ते कितें जातलें कल्टिवेशन कल्टिवेशनाक फॉरेस्ट रायट एक्ट जो आसा त्या एक्टानुसार तांकां 40,000 पर्यंत जमीन दिवपाची प्रोविजन आसा म्हणजे तांणी त्या हातूंत जर घातलें आसा
गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि मुझैफ शेख.